आप अगर पोल्यूशन कंट्रोल नहीं कर सकते। ये बीच में कम हुआ, then again it erupted yesterday. जो आप लोगों ने कुछ नहीं किया, अभी तक कुछ नहीं किया। I need to completely eradicate it from the root. अब बंद कर दो टोटल। अच्छे से एमएलए आके आपको बोल रहे हैं, फिर भी आप समझ नहीं रहे। For which I would need at least 10-15 days. आप रिटर्न एश्योरन्स दे दो। मुरगांव थर्मल कोळशाचे हाताळणीक लागून थळाव्यांक त्रास जाता। थळाव्या बरोबर आमदार संकल्प आमोणकारानूय कंपनीचेर कोळशावेल्यान फोग काडलो। जो वास येता पळय, तेतून आमची भुरगीं न्हू, खरेंच त्या भुरग्यांच्या हेल्थाक आमच्या खरेंच वायट परिणाम जाता। बेगीच्या बेगीन हे थर्मल कोलाचेर आमी स्टॉप करचे ही मागणी करता आमी। म्हणजे असो वास येवपा लागलो, सहन जायना पलीकडे जालो। जो थर्मल कोल जो आसा पळय, ताका आमी स्टीम कोल म्हणटा पळय, तो बंद करचो। ना जाल्यार आमी परत परत हांगासर जे कितें करतले पळय, सांगूंक शकना। संदीप रॉय म्हणटा की we are taking all precautions, पूण आमचे तेंच्या बद्दल काडी मात्र विश्वास ना। आमी क्लियर सांगला, जो थर्मल कोल येता इंडोनेशिया, तो बंद जावपा जाय। We are not here to protect Adani company. आमी आमच्या लोकांक, मुरगांवच्या लोकांक प्रोटेक्ट करपाक लागून आनी तांकां बरो एनवायरमेंट मेळचें म्हणून आयज हांव तुमचे कडेन झगडटा म्हणून। जो हो कोल इंडोनेशियानसून येता, स्टीम कोल, हो परमनंटली बंद जावचो म्हणून। प्लस आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंकां आमी बरयलेलें आसा, तेंच्यांनीय हो कोल तेंच्यांनी बंद करचो म्हणून। आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा, आमच्या गोवा गव्हर्मेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन, तशेंच कंट्रोल बोर्डाचो जो आमचो चेअरमॅन आसा लेविन्सन मार्टीन, हेंचेर कितें बाबा हे इमिजिएटली हेजेर एक्शन घेतले आनी हे बंद करतले म्हणून। जाल्यार कंपनीचो मुखेली संदीप रॉय म्हणटा, पळोवणी करता, योग्य उपाय काडटा। So the only measure which we foresee can give you an immediate relief is the evacuation of the affected cargo. We have been taking measures, so we will now ensure that in the next 2, 3, 4 days' time, we will completely make that stock to be zero. So quick clearance of the cargo is the That is the, I would say that is the silver bullet. If I can clear the cargo, this issue will be So gone. There has been a demand that such cargo should not be handled in the port. You think it is So I have to discuss this with my management. I discuss with MLA sir tomorrow by this time. I will give it in writing what all measures we are taking so that we can address this issue of this man. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक।